Like, subscribe, and get notified. हो पयलीं एक आख्खो फूल कॉमन प्लॉट आशिल्लो कितें आनी हांगा शेत रोयताले आनी ताका हांगच्यान ह्या प्लॉटाक हांगच्यान उदक शेतांतलें उदक भायर वचपाक वाट आशिल्ली कितें 50 वर्सां पयलीं ताणें ह्या मनशान हो जागो घेतलो आनी घेता आसतना खडी आपणाले भितर घेतली कितें खडी भितर घेतली पूण बाळकांनी ताका खडी विकूंक नाशिल्ली खडये फुकट दीत खडयेचे पयशे घेवन आशिल्ले त्यान बाटाक सेपरेट आनी जागो दिलो एक्स्ट्रा खडये पॉटीचो आतां 50 वर्सां मायज जाली ही अशीच चलताली आतां 4-5 वर्सां जालीं तो ती पुरोवपाक लागला आनी अशें आमकां त्रास करता आनी प्रत्येक वर्सा डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें तें उगडटालें कितें आमी कंप्लेन करता आनी तें उगडटालें सगळीं एकठांय जावन सुद्दां एक कंबायन कंप्लेंट दिताली आतां तीं सगळीं एकठांय जाल्यात आनी आमकां गाळी घालतात कितें ती आसा ते जागो ती प्लॉट खडी उगडपाक तांकां नाका तांकां नवी खडी आमच्या हातूंतल्यान मारून दुसऱ्या हातूंतल्यान मारून तशी जाय ताका लागून ती गाळी घालतात आमी दिनात म्हणून कितें आनी हें आतां इतलें उदक भरलां आमी कलेक्टराक धाडलें पंचायतीक धाडलें BDOक धाडलें सगळ्यांनी फक्त ऑर्डरी काडल्यात पूण आजून एक्शन कोणें घेवना आतां हे पंचायतीचे हे आयल्यात कितें पंच आनी डेप्युटी सरपंच आनी दुसरे सरपंच आयल्यात आनी ते आतां कितें करपाक पळयतात पूण पळय कितले तेंगेले कशें कितले वचून सक्सेसफूल जाता तें पूण सद्याक आमच्या घरांत उदक भरलां फाटल्यान उदक भितर आयलां टॉयलेट वापरूंक मेळना टॉयलेट फूल जालां सगळें उदकान भरलां आनी तें उदक आनी मातशें वयर चडलें जाल्यार सगळें उदक घाणीचें उदक आमच्या घरांत भरतलें टॉयलेटांतलें ते सगळें पयलो पावस पडलो तेन्ना भरिल्लें 9 जून 9, 10, 11, 12, 4-5 दीस भरिल्लें आतां हो पावस काल सुरू जाला कितें आनी कालच्यान हें इतलें उदक भरलां हांगा 2-4 बांयो आसात ते सगळें बांयचें उदक व्हांवून येता आनी तें दोंगराचें उदक सगळें व्हांवून येता व्हडलो लोट येता उदकाचो कितें आनी ताका लागून हें अशें इतलें उदक भरता पावस थांबल्यार सुद्दां उदक व्हांवपाचें बंद जायना टोटल 6 घरां इफेक्ट जाता येवपाक वचपाक हीच वाट बंद आतां वचपाक कोणी दुयेंत पडलो कितें जाल्यार वचपाक भायर वचपाक वाट ना आमची ती घरकान टेंशनान ताका प्रेशर चडटा हें चडटा दोतोर हाडटलो आनी कितें करतलो म्हणल्यार वाट ना. Mohit Kharangte for Herald TV. Watch on Herald TV.